आयची फोणेची अपडेट दिता आसतना ज्या पद्दतीन पावस पडला गोंयान आनी सगळे कडेन तितूर फोणेचे सगळे रस्ते जे आसा ते फोंडकुला पडून पिड्ड्यार जाल्ले आसा आनी म्हाका दिसता खूब लोकांक ह्या खड्ड्या पासून त्रास जाता आनी सरकार म्हाका दिसता वाट पळयता की केन्ना काय पावस वयता आनी ह्या रस्त्यांचेर डांबरीकरण जातलें म्हणून. तशेंच एसटीपीचें काम आजुनूय पेंडींग आसा, तें आजून तेंगेलें कंप्लीट जायना. आयज एक आमी म्हणटात हे एमजीपीचे लिडर रायझींग फोंडाचे केतन भाटीकर हाजेर आयज एक अज्ञात मनशान येवन तेज्या क्लिनिकान सकाळीं 11:30 वरांचेर ताजेर एटॅक केलो आनी एटॅक करपाचें कारण अजून कांय कळोंक ना. पूण जेन्ना तो तेजे कडेन आयलो तेन्ना तेजे कडेन आपूण फ्रिलान्सर, आपूण अमको मनीस अमको तमको मनीस अशें म्हणून हिंदीन उलयलो आनी त्या पद्दतीन तेंच्या भितर कितें तरी जालें आनी तेका जप्त करून तेणें एसॉल्ट केलो. सो हेजी नोंद रोखडीच फोंडा पुलीस स्टेशनान घेतली आनी त्या मनशाक डिटेन केल्लो आसा आनी जे तेजे आतां मोबायल जावं कितें कॉन्टेक्ट कोणा कडेन तो खंय रावतालो आनी खंयच्यान येयलो हे सगळें चवकशी करप सद्या चालू आसा. जे आमी म्हणटा की सेक्युरिटीच्या दृश्टिकोनांतल्यान आयज फोंड्या एक फ्लॅटान चोरी जाल्ली आसा आनी तो फ्लॅट फोडून म्हाका दिसता व्हडलेशें गोल्ड कांय व्हरोंक ना, पण बाकीचे तेगेले डॉक्युमेंट्स आहा ते व्हेल्ले आसा. सो दिसा ढवळ्या ही चोरी म्हणले लॉक तेगेले तोडून ही चोरी जाता. फक्त तो फ्लॅटाचो ओनर आसा तो 8 दीस हांगा आनी 8 दीस पणजे रावता, तेका लागून जेन्ना तो नाशिल्लो तेन्ना शेजाऱ्याच्या मनशान पळयलें की लॉक तुटलेलें आहा आनी आयज ताणें फोंड्या पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेंट केल्या. सो ती बीन चवकशी पुलिसांची चालू आसा. ही एकंदर आशिल्ली फोंडेच्यान अपडेट.